एसटी आरक्षण अधिसुचोवणी जारी जाल्या उपरांत गोंयच्या राजकारणात व्हड खवदळ पातळ्ळा। खंयचे 4 मतदारसंघ एसटी खातीर राखून दवरतले हो प्रश्न आता राजकीय मळार चर्चेचो विशय थारला। आरक्षणाच्या निर्णयाक लागून जायत्या इच्छुक लोकांचे राजकीय गणित बदलू येता, पूण ताचो थेट परिणाम जायत्या फुडाऱ्यांच्या फुडाराचेर जावपाची शक्यता आसा। मजगती मंत्री सुभाष फळदेसाय आणि केपेचो आमदार एल्टन डिकोस्टा हाणें पक्ष खंयचोय निर्णय घेतले तो मान्य करतले आणि लोकांची सेवा करप हाका प्राधान्य दितले अशें तांच्यांनी स्पष्ट केलां। एसटी आरक्षणाची अधिसुचोवणी जारी जाले उपरांत गोंयच्या राजकारणात नव्या समीकरणाचो खेळ सुरू जालो। आता सगळ्यांचे लक्ष एकाच प्रश्नाचेर आसा, खंयचे 4 मतदारसंघ एसटी खातीर राखून दवरतले। मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ज्या मतदारसंघांनी एसटी समाजाची लोकसंख्या चड आसा थंय मतदारसंघा खातीर आरक्षणाची शक्यताय आसा। सांगे, केपें, प्रियोळ, नुवें आनी सावड्डे मतदारसंघाचो हे वळेरेंत आस्पाव आसा। सावड्डे मतदारसंघ राखून दवरल्यार भाजपा खातीर वेंचणूक लडोवपाची तयारी करपी दीपक पावसकर आनी संकेत आर्सेकार हांकां व्हड राजकीय धपको बसूं येता। तेच प्रमाण सावित्री आनी बाबू कवळेकारान फाटल्या कांय वर्सांच्या राजकीय कश्टाचेर प्रस्नचिन्ह उबें जाला। बाबू कवळेकारान आपल्या धनगर समाजाक एसटीचो दर्जो मागिल्लो आनी मुख्यमंत्र्यान आश्वासनय दिल्ले, पूण आरक्षणाची अंमलबजावणी जाले उपरांत बाबू कवळेकारान ताची घरकान्न हांच्या राजकीय फुडाराचेर परिणाम जावपाक शकता। मजगती सांगेचो आमदार आनी मंत्री सुभाष फळदेसायान ज्या मतदारसंघांतल्यान पक्ष उमेदवार उबो करतलो ताका तेंको दितलो आनी आपूण पक्षान दिल्ले खंयचीय जापसालदारकी स्विकारपाची तयारी दवरतलो अशें सांगले। जाल्यार पक्षान वेंचणूक लडोवपाची जापसालदारकी दिल्यार आमी ती मान्य करतले आनी पक्षान आमकां हेर खंयचीय जापसालदारकी दिल्यारय आमी ती प्रामाणीकपणान आपणायतले अशें केपेचो काँग्रेसीचो आमदार एल्टन डिकोस्टान सांगत राजकारणात प्रवेश करपाची आपली भूमिका स्पश्ट केली। एसटी आरक्षणाची निमणी वळेरी जाहीर जावचे पयलीं लेगीत गोंयच्या राजकारणात ह्या हालचालींक लागून गती मेळ्ळा। जायत्या इत्सूक लोकांची सपनां धोक्यात आसतना जायत्या जाणांच्या निमतान नव्या राजकीय इत्सुकांचे दारां उक्ते जावंक शकता। आता सगळ्यांचे लक्ष सरकाराच्या निमण्या निर्णयाचेर आसा। काय भोगता चोडांचो चड काम दिसता म्हाका एसटी महाबसत केले आनीक ऑरेंज एक सायडीन दुखूय जाता आनी टायम कार्य मेळपाना तेंकां कसोच काम करपाक, बिकॉज हे समाज हो जो एसटी भाव जे आशिल्ले आमगे केपेंचे हांव बाकीचे उलयना, दे वर निग्लेक्टेड। बाकीचे कोणी कितें म्हणून आय गिवन देम लायट, रोड, वॉटर, वॉट एवर आय कूड डू फॉर द लास्ट 4.5 years। सो आय एम प्राऊड। म्हाका एक सायडीन खुशालकाय जाता बट एक दुख जाता कित्याक हेंनी जायत काम उरलीं ती करपाक म्हाका कडेन आनी मुखार मेळपाचें, बिकॉज इट वील बी रिजर्व। But definitely, if I had to contest in 2026 or 27 elections, I would have won with a double margin what I got last time. कित्याक येतले भाशेन काम केलें, but God's plan देव जाणा। आनीक all the best. May the new leader who comes in Kepe, ST reservation जातलें final stage आनीक ST हांव कोणी तरी जो इलेक्शनाक बसलो हांव मागणें आसा म्हज्या पार्टीचो, I will try that, I will see that a Congress candidate wins in Kepe. It is my challenge. I will see that he wins in Kepe. म्हाका लोकांनी मत दिलें तातूंत कित्याक हांव मुक्त मनान काम केलां। आतां मंडळाचें एक केलां जेन्ना तूं कसलेंय काम धंदो जावं राजकारण तूं बरें इंटेन्शनान जर स्टार्ट करता जाल्यार तें तुजें सक्सेसफूल जाता। आय ऑलवेज से हांव राजकारणां इश्यू पयलें देवान म्हाका बरो धन दिल्लो, गाडी दिल्ली, घर दिल्लें, माट दिल्ली, बॅग सगळें दिल्लें। So politics is not my cup of tea. I always say I ventured into politics just to do a social service because I was an MLA punch much before in 1999. I जर कोण बसोंकून आमदार पंचायत तेन्ना हांव पंचान सरपंचान मागीर आमदार जाला। So if the party tells me to contest or if the party tells me to work for the party, I will definitely work. If they tell me to contest, I will contest. Because म्हाका कोण आसा ते थिंगा I have celebrated only my 50th birthday. In 70 and 5 वय सांगले तर राजकारणाक बसताय. So I have a long inning to go. If I want to contest, I will contest. If the party wants me to contest, I will contest. If you tell me to work for the party, I will work for the party. There is no doubt about it. एसटी नोटिफिकेशन काल येयला तेजेर तुमचें कितें म्हणणें आसा? एसटी नोटिफिकेशन ही लॉंग पेंडिंग डिमांड आसा एसटी समाजाचो आनी तो मेळ्ळो। भारतीय जनता पार्टी पयलीं सावन एसटी रिजर्वेशन दिवपा खातीर किंवा जे पयलीं भारतीय म्हणजे एसटी फ्रॉम ओबीसींतल्यान आमचे गावडा वेळी कुणबी समाजाक 2003 भितर हाडले ते भारतीय जनता पार्टीनच हाडले आनी आयज परत एक फावटी तांचो डिमांड आसा तो फुलफील केल्लो आसा। हांव जरी आमदार सांगे मतदारसंघाचो आसलो जाल्यार आमी ते वेलकमच करतात, कारण जर एखादे वेळ ह्या समाजाचेर केन्नाय अन्याय जाता
इतर समाजाच्या एखाद्या वेळ उमेदवाराक आमदाराक ते समजना जाल्यार चड तांकां तें समजुपाक शकता. अपेक्षा आसा इतकीच की त्या पद्दतीन आमकां नेतृत्व मेळपाक जाय आनी त्या नेतृत्वाक न्याय दिवपा सारके आमदार जावपाक जाय जाणे करून सर्वांगीण विकास जावपाक भर पडटली. सो ओवरऑल ह्या डिसिजनाचे आमी वेलकम करतात. आमकां हें करतले. हांवें भारतीय जनता पार्टी मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलें आसा की म्हजें जर खंय गरज लागतली जर जाय जाल्यार म्हाका तुमी खंय सांगता त्या जाग्याचेर तिकेट दिवपाचेर ताचेर हांव लडोवपाक तयार आसा. जायना जर जाय जाल्यार संघटन कार्य आसा जावं बाकीचें कार्य आसा तातूंत भितर हांव वावून घेतलो. कारण हांव फक्त आमदार जावनच कितें तरी हें करतलें अशें कांय ना. देशाची सेवा करपाक जाय, पार्टीची सेवा करपाक जाय जाल्यार आमकां जी जबाबदारी पार्टी दिता ती पार्टी घेवन वतले. सो म्हाका पूर्ण खात्री आसा की पार्टी खंय ना जाल्यार खंय आमकां एकोमोडेट करतली. जाणे करून हांवें म्हजे ज्या कारकिर्दीन भितर म्हज्या मिनिस्ट्री पसून दिली सांगे मतदारसंघ हो इतलो व्हडलो मतदारसंघ, त्या मतदारसंघातल्या शेवटच्या मनशा पर्यंत सुविधा पावोवपाचें म्हज्या कारकिर्दीन भितर हांवें काम केल्लें आसा. ते मागीर साळजिणी जावं, ते कल्ला जावं, काजू कट्टव जावं, खाजूर जावं किंवा मानगाळ जावं किंवा कुडव जावं, वेर्ले जावं, ह्या भागांनी रस्ते नाशिल्ले, वीज नाशिल्ली, पाणी नाशिल्ली, ह्या भागांनी पावोवपाचो प्रयत्न पयले फावटी हांवें ग्रामीण भागा पसून केल्लो आसा. ह्या भागांतल्या खंयचोय असो वाडो मेळचो ना ज्या जाग्याचेर म्हजे 3 म्हयन्यांनी एक फावटी भेट जायना. ज्या दुर्गम भागां भितर फॉरेस्टा कडेन लॉडो पसून दिवन त्या भागांनी पावोवपा खातीर हांवें अनेक वेळा आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांचे वायटपण घेतले आशिल्ले. पूण तें वायटपण घेतलां तें आमच्या गरिबांतल्या गरीब लोकांक आनी विखुरलेल्या लोकांक ह्या समाजाक न्याय दिवपा खातीर म्हजें संपूर्ण आयुश्य हांवें वेचलेलें आसा. सकाळ फुडें उठले नंतर संक म्हजी जी ओपीडी सुरू जाता ते रातचे 12-1 हांव हें करता. म्हजें काम करपाची पद्दती तशी आसा. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही.